तुम्ही उसारचे उत्तर अर्थापूर्ण सुंदी ऑक्टोबर 27, 2022 भवार्थेचे उसारणी हांव देवाच्या हर एक कामाक सुसजीत जावन आसा म्हूण घोशण करता। ह्या संवसाराच्या रचनारान म्हाका पदवेन भरला आनी अभिशेक केला। हर एक बंदड, हर एक नियंत्रण म्हज्या खातीर मोडून गेला। हो म्हजो परजळचो वेळ जावन आसा। हांव वयर वेतां आनी हर एक बंदड येता भायर येता आनी जीक आपणयता, हे म्हजे घोशण जावन आसा। दैवी भलायकेचे घोशणा, क्रिस्त म्हाका परिपूर्ण भलायकेंत जियोंक खात्री जावन आसा। म्हज्या कुडींत पिडा अस्कत कय, ह्या मरणाची लक्षणां नात। कशें देवान रचला तशें हर एक म्हज्या कुडींत परिपूर्ण जावन आसा। हांव देवा थंय जिवंत आसा, कित्याक जेजू म्हजे थंय जियेता। देवाक जा महिमा, हालेलुया। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तीवंत, हांव मखलोलो, हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो, देवाच्या आनी मनशाकुळेच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीं बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातेन लायलां। हांव देवाच्या आंगणान वाडला ताळता माड्या बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुपळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मे बेसांव जोण घेतलात। हांव आत्मा जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मौन आसा। म्हजो आत्मा आनी मौन एक कुडीन जियेता। म्हजो आत्मा म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडी सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेन सदां स्वस्थ जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सान्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावं देवाच्या उतरा प्रकार हुंदवून वसूंक आज्ञा दितां। म्हज्या सनाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाचें तेन्न उलयतां। हांव म्हज्या पोपेसाक आनी स्नायू क्रमांतले बऱ्या भितर गो केल्ले वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडणेक पोपेसाक आनी सादू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्ताक आनी जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजी कात कोमळ भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ले भुरग्या बरी आनी देवाचे सोबाय बरी। म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावन फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा त्या ग्रंथी ह्या वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्जो, निजेचे हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सो जीव रस आनी रास आनी शिरो दुसऱ्या सो ते वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगते कार्यरूपाक हाडटात। म्हजे जिरवणाची वेवस्था हांवें सगळें सगळें खाण जिरून घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याच उत्तम नियमितान भायर घालता। हांव सर थराचे वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्त्या खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबऱ्यो न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेपणांत हांव बांदून हाडटां। कित्याक कसो क्रिस्त तो सांव जावन आसा। देवान रचल्या हर एक म्हजी जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खणान धुळीन आनी मनजती निमती जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळे पृथ्वीचे रजडचलो म्हाका अधिकार दिला। म्हज्या पुनरात्मक वेवस्था भरपूर मापान बिर्यकण उत्पादन आनी पुनरणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हज्या पुनरात्मक वेवस्था वेळार तांचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करता आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगात ना करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्या समतोलांत रावंक आनी पाट जीवकोस जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीय आनी दैवी संगती
क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरित म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.